मर्डर बा जाला आतां तो इशूय खूब रेज जाला मायकलांनी काडला हो कितले कन्सर्न आसा तुमी ह्या विशयांचेर. डेफिनेटली आमी तो इशू रेज करतले. सगळ्याकून इम्पॉर्टंट म्हाका दिसता टेनंट व्हेरिफिकेशन. काल जे पुलिसांनी विजीट करून टेनंट व्हेरिफिकेशन केलां सरप्रायज विजीट तशें म्हाका दिसता 40 कन्स्टिट्युएन्सीर करपाची गरज आसा. टेनंट जेन्ना व्हेरिफिकेशन कोणूय भाड्याक खंयच्याय भायल्या स्टेटींतल्यान येता आपल्या रुमान रावता आनी आमी ते टेनंट व्हेरिफिकेशन फॉर्म भरून पुलिसां कडेन दिना तेन्ना असल्यो गजाली घडटा. कित्याक सांग तो अजून ट्रेसेबल ना दिसता म्हाका. आतां मेळना अजून खबर ना पूण कोणूय येता भायरच्यान क्रायम करता आनी वता आनी अनट्रेसेबल परतो पळोवन वता ही एक वायट गजाल. म्हाका दिसता होम डिपार्टमेंटान पुलीस डिपार्टमेंटान हेजेर मातशी दखल घेवंक जाय आनी घेतलेय बीन जे सरप्रायज विजीट करून एवरी कन्स्टिट्युएन्सीन जंय जंय भाड्याचे रूम चडशे लोक दितात थंय ते करपाची गरज आसा. हे जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता अर्दे जे क्रिमिनल्स आसा कालच्या सुद्दां जे सरप्रायज विजीट केल्या तितून सुद्दां कोण भरपूर लोकांचेर डावट तांकां आयिल्लो आसा. थंय आनीक करपाची गरज आसा आनी हें केलें जाल्यार म्हाका दिसता क्रायम रेट जो गोंयांत आसा हो देंवतलो. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो तुमच्या सालिगांव मतदारसंघान कांय हितून ट्युरिजम बेल्टूय लागता. एज फार एज ट्युरिजम बील विशय आसा पळय तेजेर तुमचें कितें मत आसा. टुरिजम बील ट्युरिजम बिलाचो विशय आसा. बील अजून आमकां खबर ना कितें ती. 2 ऑनरेबल मिनिस्टरान 2 मिटिंगो कॉल आउट केल्ल्यो पूण ते दिसा लास्ट टायम जावंक ना म्हणजे चडशे मेंबर एबसंट उरले ते दिसा. सो ताका लागून ते बील अजून इंट्रोड्यूस करूंक ना. पूण म्हाका दिसता ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच हें बील फुडें व्हरतलो आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता हेंच्यांनी सगळ्या ऑनरेबल MLAs कोणाक कोस्टल एरिया लागता तांकां ह्या मिटिंगेक इनवायट केल्लें. पूण डेफिनेटली तो सगळ्यांक जर घालपाचें आसा जाल्यार तो त्या लोकांक कॉन्फिडन्सान सगळ्या MLAंक कॉन्फिडन्सान घेतलो. टुरिजम बील म्हटल्यार अजून आमकांय कितें तें खबर ना. सो हेजेर डिटेलिंग जावपाची गरज आसा. सर सांगोळा लोकलाची कंप्लेंट आसा की रोड सारके ना. 4-5 म्हयने जाला अजून सांगोळा न्ही सालिगांवांत सालिगांव एक स्ट्रेच असो आसा की थंय भरपूर पॉटहोल्स पडले. हांवें ते दिसा तेजेर हें दिल्लें. हांव कंटिन्युअसली PWDच्या फाटल्यान आसा. PWDन आपल्या भशेन जाता तशें राबोवली हें केलें. हांव थंय कंप्लिटली ते पॉटहोल्स काडले अशें म्हणना पूण म्हाका दिसता ज्या तरेन पावस खबर आसा तुमकां चालू आसा तो आनी तेज्या वयर कांय करूंक मेळना. जेट पॅचर जर म्हाका दिसता आमी ते सोलिंग करून जेट पॅचर जर घातलो जाल्यार एटलिस्ट 50-60% हो इशू सॉर्ट आवट जातलो. पूण ज्या तरेन पावस पडटा हे म्हणजे जेट पॅचर असो ऑलरेडी आयडल आसा पूण ज्या तरेन पावस पडटा वो आतां घालीत जाल्यार खूब जाणांनी ट्राय केलो घालपाक पूण तो 1 वरा भितर वॉश आवट जालो. हांवूय रावलो की मातसो जर पावसाचो धबधबो जो आसा हो कमी जालो जाल्यार आमी पडते सोलिंग करून जाता इतले बेगीन चड पावस पडलो जाल्यार जेट पॅचर यूज करूंक मेळना. जेट पॅचर यूज करून मागीर ते ब्रिजार बाग कशें यूज करता तिंगा ते दामून घालता पळय ते दामोर. पळय सांगता हांव तुमकां ऑलरेडी तेंच्यांनी ट्राय केलेले आसा खूब कडेन पॉटहोल्स भरपूरशे कन्स्टिट्युएन्सीन घातला पूण तेजो आफ्टर इफेक्ट्सूय पळया तुमी. पावस ज्या तरेन पडला हे सगळे वॉश आवट जालेले आसा. सो आमी वॉश आवट जातकूच परतो क्वेश्चन भितर डावट जाता की टॅक्स पेयर्स पयशे जे आसा हे उदकान वता म्हणून. सो दोनूय कडेन आमी उलयले जाल्यार जावचें ना. आमी मातसो ताप पडटा जाल्यार आमी रावल्या आनी खरेंच एक स्ट्रेच जो आसा तुमी म्हटला तसो की पिलेन इंडस्ट्रियले कडेन देंवतना रोड खरोच पाड जाला. आनी सांगोळा फुटबॉल ग्राउंड आसा थंय फुटबॉल ग्राउंड आसा ऑलरेडी ते रोड ऑलरेडी पास जालेले आसा म्हणजे ऑलरेडी वर्क ऑर्डर दिलेले आसा. फक्त ह्या दिसांनी आमी ते 4-5 म्हयनो जाला सर ना सिवरेज पायप थंय कंप्लीट जावंक ना. उरलेले कडेन खंय जालेली आसा थंय ऑलरेडी. पूण केदार बाब ह्या दिसांनी जेन्ना तुमी म्हणटा पॉटहोल्स काडूंक जायना पावस खूब पडटा खूब कडेन पळयता आमी तरी पूण खूब कडेन पॉटहोल्स काडीत आसा. हें आतां टॅक्स पेयराचे पयशे भरता वो काडटा वो पिड्यार करता. ते क्वेश्चन विचारचे पडटले. म्हाजें कितें हांवें तुमकां क्लॅरिफाय केलें कित्याक ते घातले आनी गेले ताका काय अर्थ उरना ताका आनी डांबर ह्या पावसान घट जायना. खुबशा कन्स्टिट्युएन्सीन करून ट्रायूय करून पळयलें तेंच्यांनी पूण म्हाका दिसता मातसो न्यू मांदोळी ब्रिजाकूय आतां तशेंच चलता. हय ते तुमी मागीर हें अशें करप ते तुमी क्वेश्चन ना पण केन्ना पर्यंत जातलें सर अशें कितें लोकांक ना तेच मातसो उदक जर ताप पडलो कित्याक ऑलरेडी आयडल आसा जेट पॅचर आमकां रेडी करून दवरलेले आसा. मातसो ताप पडलो आमी एडवान्स म्हणजे प्रायोरिटीचेर आमी ते आमच्या सालेगांवाचे टेनंट व्हेरिफिकेशन आमी इनफॅक्ट डिपार्टमेंटाक एक लेटर बरयल्लें आसा की जाता इतले बेगीन टेनंट व्हेरिफिकेशन करचें. म्हाका दिसता ग्राम सभा ज्यो जाता एवरी